आप लोग, आज मैं आपके लिए एक नया गेम लेकर आया हूँ. सर्वायवल गेम. तुमको खबर असतली की तुम्ही पायरट ऑफ कॅरिबियन पिक्चर मूवी पळयला आसतली. ती मुवीची गेम तयार केली आसा तेंच्यांनी. ती हांव हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल. आज खेळटलो. कशी खेळपाची ती ती बी दाखयता तुमकां. आनी थोडी गाळी बी जातल्यो. हांवें केन्ना खेळना गेमी. पळया कितें करपाचें तें. फर्स्ट टायम खेळटा आनी तुमी बी फर्स्ट टायम पळयतलीं. कशी खेळप ती सर्वायवल गेम. कशें सर्वायव करप तें. सद्या हांव एक ह्या आयलंडाचेर येयल्लो आसा. म्हाका खबर ना कसो पावलो तो, पूण येयल्लो आसा. आनी सद्या तरी म्हाजे बरोबर कोण ना, एकलोच आसा. म्हाका कॅरेक्टर सुद्दां खबर ना म्हाजो कोण तो. पळयात मुखार कितें करपाचें तें. हांगा कितें दिल्लें आसा, कितें तें. पळया कितें तें. फोडपाचें तें. फोडया कितें मेळटा काय पळया. एक पयलींची ओल्ड कुराड ती मेळिल्ली आसा. पळया ती कितें तें करप. पळया झाडां मारपाचें. पयलीं पळया आमी सगळें आयलंड कसो दिसता तो आनी कितें करपाचें तें आमी. हांगा कितें मेनू दिल्लें आसा तें पळया. वाचया, रीड करया. ओपन जायना तो. आसूं सोड खबर. झाड मारपाचें. कोकोनट कलेक्ट कर म्हणला. कोकोनट खंय हा रे तो. आनी तुमी कोण न्हू. अरे दुकोर बी आहा मरे. मारपा मेळटा काय तेंकां. पळया मारपा मेळटा काय म्हणून. रे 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 खबर म्हाका खावपा येता मरे तो. मारपा मेळना दिसता तेंकां. पळया आनी कितें मारपा मेळटा तें. हो कोण सोंसो. पयलीं आमी हांगा सगळे एक रावंड मारया. कितें आसा सर्वायवल गेम म्हणटना कितें ना कितें तरी खावपाचें पिवपाचें बी आसतलेंच न्हू आयलंडाचेर. अरे हांगा रिस्ट्रिक्टेड आहा मरे. हांगा वचपा मेळना. पळया ही झाडां दोन कट करया. झाड जाल्यार कट करपा मेळटा. कोण नवे आसा तेंच्यांनी व्हिडिओ लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी जात तितली शेअर करा. कळ्ळें. कित्याक तुमच्यान मातशें शेअर केल्यार म्हाका बी मातशें बरें दिसता. अरे आं पळय एक कोकोनट मेळ्ळो रे. पळय एक कोकोनट मेळ्ळो आसा आमकां. एप्लाय. कोकोनट मेळ्ळो आसा. तो आतां आमकां खावपा सुद्दां मेळटा. म्हणल्यार आमी ताका मागीर खाया. कित्याक सर्वायवल म्हणटना गेमी तुका कोण कोंबडी बी मारपा मेळटा आं. सो मारया कितें मेळटा पळया तिचुड्याच्यान. कोंबडी मारपा मेळटा. खंय रे ती. पळय रा रे मारता रे तुका हांव. भीती कित्याक. उदकां गेली. उदकां आसल्यार तिका मारपा मेळना. वरयो. ये बड़ी अच्छी बात कही आप. उदक पिवपाक गेल्ली दिसता. धांवता खंय राव. मरता. खंय गेली. खंय गेली रे ती. पळय खंय धांवता. खंय गेली रे. पळय सोंस बी आहा. सोंश्या मागीर मारया. पयलीं कोंबडी मारया. कितलो टायम मरे. मेली रे. कितले टायमान पळया कलेक्ट करया कितें मेळटा तें. एक तांतीं मेळ्ळें. घेवन दवरया आमी. मुखार बरें पडटा आमकां तें तांतें. पळया आतां कितें करपाचें तें.
म्हाका बी खबर ना रे कितें करपाचें तें. म्हणल्यार एक बनाना बी खावपा मेळटा आं. पळोवया घेवन कलेक्ट करून पळोवया. घेतले बनाना. पळोवया खावपा मेळटा काय म्हणून. एप्लाय. खालें. आतां फातर फोडपाचें. कितलें म्हूण दिता रे. कितें करपाचें तें सांगना. फोडया फातर. ओके. आमकां नवी कुराड करपा मेळटा ओल्ड पॅटर्नाची. बूस्ट नाका रे आमकां. बूस्ट केल्यार आमगे कॉयन वयतले. जालेली आसा. सद्या आमकां मातशे फुडें एक आसा आनी ही म्हणटा ती आमगे ओरिजिनल. तेन्ना मेळ्ळेली ती सद्या नाका. हिच्यान घेया. आतां कितें करपाचें म्हणून म्हाका म्हणटना आमकां कन्स्ट्रक्शन करपाचें. कसलें टू बिल्ड अ डॉक. घालया आमी. कित्याक करपाक जाय तें सांगना तेंच्यांनी कित्याक करपाचें. मग कर म्हणलां सो करया आमी. करपाक कितें लागता तर आमकां. सद्या तर एकलो हाडटा हेजेर आयलंडाचेर. कितें ना कितें तर करपा पडटलेंच न्हू. म्हाका दिसता बोट बी येवपा दिसता मागीर. कितें हे अशें आमी खंयच्या मुवी बी पळयलां आसतलें. अशें करता तें. तेंचे सायडीच्यान बोटी बी लागता त्यो. येवपाची. लेवल 1 जाला आतां. लेवल 0 म्हणटना हे एक कितें करूं म्हणल्यार आमकां रात जालेली आसा भरपूर. आतां आमकां शेल्टर बी कितें करपा पडटलें न्हिदपा. पळोवया कितें करपाचें तें मुखार. कितें आसा मातशे फुडें कितें आसा आतां. हें आमकां पयलीं मेळ्ळेलें आसा दिसता. तें म्हाका बी बरें खबर ना. म्हाका येयल्लें तशें आयकलें. तुमी बी मागीर खेळोन पळयत जाल्यार पळोवया गेम. लिंक जाय जाल्यार मागीर म्हाका मॅसेज करा तुमी. लिंक दिता तुमकां हांव. गेमीची नांव कितें लिंक कशी डावनलोड करप ती सगळी सांगता तुमकां. मॅसेज केल्यार पुरो एक. पळोवपाक गेल्यार तशी गेम ती बरी आसा दिसता. मुखार पळोवया मुखार कितें जाता तें. कशी कितें करप. चल हांवें एक घर केल्लें म्हाका न्हिदपा. खंयचें तें न्हिदपा लागून घर केल्लेलें आसा. कितें मेळटा पळय तें सगळें घेवपाचें कलेक्ट करपाचें. कित्याक मागीर मुखार बरें पडपा अशें बी शकता. नाका रे बॅड नाका म्हाका इतले पयशे ना मातशे फुडें इतले बॅड घेवपाक आनी एक गन घेवपाक. कितें आसा तेजेर सर्वायवल करया आमी. इतले पयशे कितें तरी येयल्ले आसा. कितें पळोवया वाचून. शीप ब्लू प्रिंट. तुका शीप कशी तयार करपाची ती सगळी दिल्ली आसा. कशी तयार करपाची ती सद्या तेणी दिवना मेनू. मागीर आमी वाचया कितें करपाचें तें. सद्या काळोख बी जाल्लो आसा. कसली जनावरां येता ती म्हाका बी खबर ना. आतां सद्या कोंबडी आनी दुकोर पयला आमच्यांनी. मुखार खंयचें कितें मेळपाक शकता तें बी म्हाका आयडिया ना. तें बी तुमकां बी आयडिया उरपाना. कित्याक तुमच्यांनी बी आतां पयला आसतना न्हू गेम. कोंबडी मारया आमी आं. कित्याक तांतीं मेळटा तेगेलीं. तें आमकां सर्वायवल करपाक भरपूर इम्पोर्टंट गरजेचें. 2 मेळ्ळे आसा 5 स्टोन आनी 5 लांकडां आमचे कडेन. जाता तितलें कलेक्ट करपाचें. हांगा एक कोंबडी आसा. ती कोंबडी नाका मागीर मारया ती कोंबडी. मारया न्हू झाडां. आनी एक चड झाड मारप ना. लिमिटेड. तुका कितली जाय तितलीच. कित्याक आतां आमगे झाड बी मातशें कमी जायत येयला आनी आमगे सद्या वातावरण बी सगळें हाल्लें आसा.
झाडां सगळी कट करता म्हणून आपणा जाय तितलीच करपाची घरची. आतां म्हाजे कडेन 50 लांकडां आसा, 55. ती 5 आनी आतां 50 मेळ्ळी आसा. सोंस बी आहा मरे. मारपा मेळटा काय तेका? कितें मेळटा काय पळोवया, मारया न्ही. राव रे भाऊ, मातसो राव, मातसो राव. पळयता तुका कितें मेळटा तें. खंय गेलो रे तो? हेंका मरे ते म्हाका दिसता बाण करून मारपाचे. बाण म्हणटा तें खबर आहा तुमकां? रामायण महाभारत बी पळयलां आसता तुमी. तितूंत तुमकां ते बाण बी कृष्ण अर्जून बी बाण चलयता पळय ते तसले. म्हाका तेका इंग्लिशीन कितें म्हणटा तें खबर ना. कोणाक कितें खबर आसा जाल्यार म्हाका मॅसेज कर आं. मॅसेज केली म्हणटा तुमकां मागीर ती कोणी मॅसेज केल्लेली नांव कितें तें तुमगे मागीर नॅक्स्ट विडियो हांव घेता तुमगें नांव कितें तें कोणी म्हाका मॅसेज केल्लेली मन्नो मरे तो. आसूं सद्या एनर्जी वेस्ट करना हांव मागेली. उदक जाय दिसता म्हाका. सद्या आतां घर केल्लेलें आसा हांवें. मातशें भोंवया कितें आसा कितें ना तें कळटा न्हू. हें कितें बॉक्स अशें आमगे हांगा पळोवया ओपन करून पळोवया. उजो पेटयवपाक आमकां हें मेळ्ळें कोल मेळ्ळो आसा आनी हें कितें काय टेकन ऑल टेक ओके. आतां 15-16 मिनटांनी परत ओपन जातलें. हें कितें काय गन पावडर. गन पावडर बरो आसा. गन पावडर मेळ्ळो आसा म्हळ्यार गन केन्ना मेळपाक जाय. गन पावडर मेळ्ळो म्हण जालें तर धांवपा बी जाल्यार धांवपा मेळटा तुमकां. पण धांवल्यार चड एनर्जी बी वेस्ट जाता तें कोताय ना. सद्या कितें करून आमकां एनर्जी दवरपा जाय. कित्याक सद्या एकलो आसा न्हू मरपा बी शकता. कोण मेळ्ळो सर आमकां पळोवपा पडटा सर्वायव करून. पयलीं पळोवया कितें आसा तें. ते सायडीन आमी मागीर या. काळोख बी जाल्लो आसा न्हू. खंयचीं जनावर बी मेळ्ळ्यार. हो कोण रे कुल्ली मरे. अरे मारपा अरे ती बी खाता पळया कुल्ली मारून कितें मेळटा तें. अरे मारता मरे ती. म्हागे एनर्जी वेस्ट जाली. अरे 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 भाऊ मार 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 मरता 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 मार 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 कितें कितें मर रे. मेर रे. आसूं मेली तरी कितें मेळ्ळें. एक कुल्ली मेळ्ळी आसा. ती मागीर भाजून जाल्यार भाजून सुद्दां खावपा मेळटा. तुमकां खबर आसतलें सर्वायवल गेम. दुकर आहा तेजे फुड्यान वचना हांव. तो म्हाका खाता मागीर. कोंबडी एक आहा सो तिका मागीर मारया. सद्या आसा न्हू म्हाजे फुड्यान खावपाक. इल्ली बनाना बी एकठी करून दवरया आमी. केन्ना मागीर जाय पडल्यार. लांकडां मारया. थोडी लांकडां मारया. कित्याक मुखार मागीर आमकां लांकडां मेळना जाल्यार कितली कोण मुखार व्हरपा येता कितें जाता तें म्हाका बी खबर ना न्हू सारकें. आनी तुमकां बी खबर ना न्हू. बारीक बारीक कुडके करया तेजे. ना गेले मेळ्ळें दिसता म्हाका. बनाना आसा घेया. घेतली खाया. एक एनर्जी बी मागीर वेस्ट जालेली आहा न्हू तेका मारपाक. कुल्ली मारता तेन्ना इल्ली मेळ्ळी. अरे नाका रे 400 रुपयाची क्रेट. ती घेतल्यार मागीर पयशे मागीर सद्या पयशां बी कांयच ना न्हू म्हाजे फुड्यांक. झाड मारया थोडीशीं. घेतली घेतली. कितें करपाचें तें म्हाका बी खबर ना. कितें करप. आरे उदक जाय मरे म्हाका. उदक कशें घेवप. उदक पिवप कशें. हेका पिवपा मेळना. हें सामकें सॉल्टी आसतलें उदक. हेका पिवपा मेळना. तूं उदक पिवप कशें. म्हाजे कडेन कांयच ना इक्विपमेंट उदक पिवपाचें. कोणाक कोणी गेम बी खेळ्ळी आसली पयलीं जाल्यार म्हाका मातशी मॅसेज करून सांगा कशी खेळप ती. कित्याक मागीर फर्स्ट टायम ही. आतां पबजी खेळपा आसलो रे पूण म्हागे मोबायल सद्या बारीक आसा न्हू तेका लागून पबजी खेळपा मेळना स्ट्रीम करपाक. पळोवया
बारीक बारीक दीस जाता काय काळोख जाता ते कळना मरे. दीस जाता दिसता म्हाका. भोंवपाक म्हाका दीस गेलो. तर रेस्ट केल्यार बरें दिसता म्हाका. कित्याक मागीर मुखाल्ली कितें करपाचें, कोण येवतलो, कोण मेळटलो हेल्प करपाक तें खबर ना न्हू म्हाका. तरी आसतना आमी चल एक रावंड एक मारया हेजो आयलंडाचो. पळोवया कितें आसा तें आयलंडाचेर. कलेक्ट रिवॉर्ड. एक नाल्ल मेळ्ळो आमकां 7 ऑल्ट. एक बरें जालें रे. नाल्ल म्हणटा नाल्लाची भरपूर कितें कितें करपाक मेळटा न्हू. तो तुका खावपाक मेळटा. मागीर जाय जाल्यार उदक उजो करपाक जाय दिसता पयलीं. उजो कशें करप. पयलीं इल्ली एनर्जी घेया. एप्लाय. सद्या उदक ना मातशे फुडें. उदक जाय मेन. उदक ना न्हू. हें कितें उस्काणें. शुगर केन म्हणटा उस्काणें. हें आमकां कुल्ली आमकां 5% उदक दिता आनी 10% फूड. कुल्ली खाया. आनी हें अंडा कितें दिता फक्त फूडच. कुल्ली खाया. थोडें तरी उदक तरी मेळटा न्हू. भूक बी लागलेली आसता तेका. आरे कोण येयला मरे. कोण मारता मरे. आरे डायरेक्ट कुल्ली खावपाक जायना. तेचे सायड इफेक्ट बी आसता न्हू तेंचे. तेका लागून म्हागे बी हेल्थ एनर्जी बी सगळी देंवता. आतां कळ्ळें. आतां दुसरे फावटी आतां कूक करून खावपाक पडटा म्हाका ती भाजून. शीट. अरे कोण रे. भाऊ. अरे रे कोण रे. खालो. कोण खाल रे. ऑक्टोपस. अरे घोर मारप कसो. मारता मरे तो. अरे रे तोफ एक आहा पळया. चलप कशें रे. अरे म्हाका मारता मरे तो. गेलो तो. कितें मेळ्ळें आसा पळया कितें तें. म्हागे ती आतां कुल्ली खाल्ले न्हू ते मागीर आतां विश बी देंवले आसा. सायड इफेक्ट जातालो तो. म्हणल्यार म्हागे एनर्जी सामकी काबार. कोण रे भरपूर व्हडलो आहा मरे तो आयलंड. कोण आहा. सांता. ए सांता कितें रे एकलो कित्याक बसना. कितें हेल्प कर मरे म्हाका. ए भाऊ कितें हेल्प कर मरे. अरे पयशांनी नाका तर. आपूण बरो दोगा कडेन बसना. सामकी गरमी घेता आनी म्हाका सामकी हें करून उडयला. तो कांय दिना दिसता म्हाका. हो कोण रे. तेंचे फुड्यान वचप ना रे. म्हाका दुकरान खाल्लोलो. हे कोण काय कोले दिसता म्हाका बी सारको खबर ना. सायडीच्यान या आमी. म्हागे एनर्जी बी ना न्हू. कितें तरी येयल्लें आसा. वाचया. कितें तरी मेळटा कलेक्ट करया आमी. मुखार आमकां बरें पडटलें. सद्या तेका भूक बी लागली. एनर्जी बी ना. कितें खाया. एप्लाय. खावपा बिल्या खावपा मेळटा. जाय तें खावपा मेळटा. तुमकां खबर आसलें सर्वायवल कशें करप तें. मातशें वाडलें तेगे आतां. पूण तेका आतां भूक लागलेलीच आसा. कितें खावपाचें तें कळना. पळोवया कितें खावपा मेळटा तें आयलंडाचेर. आतां तूं एकलो तरी आसा. तो कोण एकलो पार्टनर आसलो तो सुद्दां खालो तेका ऑक्टोबसांत मोटेलो. केळीं कितें आसलीं न्हू
ती खावपा मेळटा पळय परत आस काय म्हणून आस रे हेंकूय सोंशा मारलो न्हू जाल्यार मटण मेळटा दिसता. ठीक ओके सोंशा मारपा आमचे कडेन कांय ना न्हू. भूक बी लागलेली आसता का मातशी खावपा मेळटा पळया. एनर्जी वाडली रे. हेल्थ कोकोनट इल्ली कोकोनट ओके 46% उदक मेळ्ळें आसता का म्हळ्यार तेका तुमकां खबर आसतलें जगपा मेन म्हणल्यार उदक जाय. एक फावटी भुकेन तूं कितले दीस रावपाक शकता उदकान तुज्यान एक दीस सुद्दां रावपाक शकपाना. उदक जाय मेन सगळ्यांक खबर आसता तें कॉमन फॅक्ट. पळया आतां तुमकां सांगलें हांवें उजवाड जाता तेन्ना ते सायडीन या म्हणून आयलंडा पळोवपा. ही मागीर कुराड बी मरपा कडेन पावला इल्ली उरली तेजी बी एनर्जी सगळे एनर्जी आसता दिसता. जितली यूज करता तितली डिक्रीज जाता. कितें तरी आहा मरे कितें काय तें फोडया ना रे फुटना रे तें 5 मिनटां उरला 5 मिनटान फुट्टा दिसता तें. बरो व्हडलो आहा म्हणटा आयलंड. एक क्रॅब आसा तिकान मारप ना ती मागीर एनर्जी खाता मागीर तिका मारपा गेल्यार. सद्या तरी जाम पडना न्हू तो म्हळ्यार तेका भूक लागली आसा सामकी. हांगा एक केळें एक आहा मरे घेवपा मेळटा काय तें घेतलें रे मेळटा बरी आहा. जर तर तुमकां लायक जाली मागीर विडियो गेम आनी लायक जावना तें सोड खबर तें कांय करपाक शकना हांव. लायक जाल्यार प्लीज लायक मारा सबस्क्रायब करा नवे आसा तेच. कित्याक मुखार म्हाका वचपा जाय न्हू. कितें करपाचें कशें खेळपाची तें तुमकां दाखोवपा जाय न्हू. पळया कितें तरी येयल्लें आहा मरे रेड कलरान कितें तरी पळया तें कितें करपाचें तें मागीर ओरिजिनल काडटा हांव कांटो. कितें हें लेवल अप कितें तरी जालें मरे कितें तरी जाता आं म्हाका बी खबर ना कितें जाता तें. कशी शीप बिल्ड करपाची ते हे दिल्ले आसा स्ट्रक्चर तें आमी बिल्ड करपाची. पळया कितें जाय आमकां आतां जाय मेन म्हळ्यार बिल्ड करपाक जाय आमकां लांकडां. आतां आमचे कडेन 105 लांकडां आसा आनी जाय आमकां कितलीं 250 आनी हें कितें लांकडां ती बी लांकडाच आसतली कसली ती म्हाका बी खबर ना. ती आतां आमकां ती रानां गेल्यार आयलंडाचेर गेल्यार कळटली. ती कितली जाय आमकां 20 जाय आमचे कडेन एकूच आहा. पळय एक आसता खंयची लांकूड तें हें शुगर केन हेंच दिसता तें म्हाका अशें म्हाका दिसता. तुमकां कितें दिसता तें म्हाका खबर ना म्हळ्यार तुमी मातशी पळया म्हाका लांकडां ती आमी शीप सद्या मागीर बिल्ड करया नेक्स्ट चॅप्टरा. चॅप्टर म्हळ्यार चॅप्टर न्हय रे नेक्स्ट फावटी गेम खेळटा तें जार बी जालो तेगे एनर्जी बी ना न्हू आनी तेका जाय फूड. आतां आमी सद्या रेस्ट करया रेस्ट केल्यार मातशी तेगे भूक गेल्यार गेली दिसता म्हाका तेगे भूक वयतली रेस्ट केल्यार. चल नेक्स्ट करया आनी ती विडियो बी बरी व्हडली जाल्या तुमी बेजारतले पळोवन. तेका लागून आमी मुखारली पार्ट 2 घेवन येता हांव. तुमकां जर विडियो लायक जाली प्लीज सबस्क्रायब करा. एक सबस्क्रायबर म्हाका सामको इम्पॉर्टंट सामको म्हळ्यार सामको इम्पॉर्टंट. लायक जावना जाल्यार सुद्दां तुमी विडियो पळयाच कित्याक मुखार तुमकां लायक जावपाक शकता ही मागीर गॅरंटी आसा. आनी हांव मुखार हेज्याकूय बऱ्यांतली बरी तुमकां गेम घेवन येवपाक शकता
आनी सद्याक न्यू म्हणटना म्हाका उलोवपा बी बरें एक्सपिरियन्स ना तशें, आनी जाता तशें उलयता हांव. तें तुमी मातशी एडजस्ट करून घेया, मागीर म्हाजी गेम मातशी पळया. चल न्हिदया, तुमी बी चला, गेम बरी व्हड जाल्ली आसा, तुमकां तो बेजार. फस्टूच गेम न्हू म्हागेली, कशी खेळप ती, तुमकां बी येतो बेजार. चल गुड नायट. नेक्स्ट हांव गेम घेवन येता रोखड्यांतली रोखड्या गेमी.